फाटल्या बिरेस्तारा बिट्स पिलानीत मरण पाविल्ल्या ऋषी नायर ह्या विद्यार्थ्याच्या उलटेत 3 प्रकारचे ड्रग्ज सापडले। झोल्पिडेम, मेथाफेटामाइन आनी MDMA अशे 3 प्रकारचे ड्रग्जांचो अंश आशिल्लो। रेंडॉक्स मशिना वरवीं ऋषीच्या उलटेची जीएमसीत तपासणी जाली। आतां बिट्स पिलानी कॅम्पसात ड्रग्ज पावतात हे ह्या घडणुके उपरांत उक्ताडार आयला। बिरेस्तारा वास्कोच्या बिट्स पिलानी कॅम्पसात मूळ बंगळुरूच्या ऋषी नायर ह्या विद्यार्थ्याक दुबावीत पद्दतीन मरण आयिल्लें। फाटल्या 9 म्हयन्यांत बिट्स पिलानी कॅम्पसात 5 विद्यार्थ्यांक मरण आयलें। तांच्या मरणाक लागून गोंयभर आरती परती चर्चा सुरू आशिल्ली। गेल्या म्हयन्यांत 16 तारखेर कुशाग्र जैन ह्या विद्यार्थ्याक अशेंच दुबावीत पद्दतीन मरण आयिल्लें। 1 म्हयनो लेगीत जावंक ना आनी बिट्स पिलानी कॅम्पसात दुसऱ्या विद्यार्थ्याक मरण आयिल्ल्यान गोंयभर बोवाळ पडिल्लो। ताच्या भलायकी कडेन दुर्लक्ष जाल्ल्यान तशेंच न्हिदेन आसतना जाल्ले उलटे खातीर श्वास घुस्मटून ताका मरण आयिल्ल्याचें पोस्टमार्टम अहवालांतल्यान उक्ताडार आयिल्लें। आतां हे विशीं आनीक एक म्हत्वाचें कारण उक्ताडार आयलां, तें म्हळ्यार ऋषी नायर ह्या विद्यार्थ्याच्या उलटेत 3 प्रकारचे ड्रग्ज सापडले। झोल्पिडेम, मेटाफेटामाइन आनी MDMA अशे 3 प्रकारचे ड्रग्सांचो अंश आशिल्लो। रेंडॉक्स मशिना वरवीं ताच्या उलटेची जीएमसीत तपासणी जाली। हे घडणुके वेल्यान आतां बिट्स पिलानी कॅम्पसात ड्रग्ज पावतात हें उक्ताडार आयलां। ब्रेस्तारा बिट्स पिलानीन आनी एक जे स्टुडंट आशिल्लो तेजो बळी गेल्लो आनी हो जो स्टुडंट आसा तेजें नांव आसा ऋषी नायर। तुमी जाणा आसतले फाटले ब्रेस्ताराक 4 तारखेक हेजो जीव बिट्स पिलानीच्या कॅम्पसान गेल्लो आनी हेजेर जेन्ना इन्वेस्टिगेशन जातालें तेन्ना हेणें उलटी करून तेजें मरण येयल्लें हें उक्ताडार येयल्लें। मागीर तेजी जी ओक आसा, तेजी जी उलटी केल्ली जी ओक आसा त्या ओकीचेर जेन्ना तपासणी जाली ती ओक रेडॉक्स मशिनान गोवा मेडिकल कॉलेजीन ती तपासणी जाली आनी हेजी जी ओक आसा त्या ओकीन खंय तरी ड्रग्स सापडलेले आसात आनी ते ड्रग्स आसात झोल्पिडेम, मेटाफेटामाइन तशेंच MDMA हे 3 प्रकारचे ड्रग्स तेजे जे ओकीन सापडलेले आसात। सो हेजो जो फुडलो तपास आसा तो सद्याक करता आनी हितून खंय तरी कन्फर्म जाता की बिट्स पिलानीन जे ड्रग्स जे पावपाचे जे प्रकार आसात ते बिट्स पिलानी कॉलेज कॅम्पसान हे ड्रग्स पावतात हे तितून कन्फर्म जाता। आयची ही म्हत्वाची बातमी, हो जो भुरगो मेला तेजे ओकीन खंय तरी हे ड्रग्स सापडल्यात आनी हितून करत एकदां कन्फर्म जाता की बिट्स पिलानी कॅम्पसान हे ड्रग्स जे आसात ते पावतात। गोमंतक टीव्ही खातीर हांव गौरीश गांवकर।